गोमंतक टीव्ही. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्याकडे न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेवल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. त्या गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. देशांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटिन पळोवपाक विसरूं. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळयत रावा गोमंतक टीव्ही. नमस्कार गोमंतकाच्या ह्या न्यूज रूम अपडेटान येवकार. हांव गौरीश पर बामणकर. आयज गोंयभर कितें घडलें, आमच्या रिपोर्टरांनी आमकां खंयच्यो बातम्यो धाडल्यो, त्या उपरांत आमच्या सब एडिटरांनी तांकां कसो आकार दिला हो प्रत्यक्ष आढावो घेवपा खातीर आमी ह्या आमच्या सब एडिटरां कडेन सगळ्यात पयलीं ह्या उशा कडेन उशान खंयची बातमी केला ताका विचारया. काल राती कोलवाच्या पंचान वचून पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केल्या की जे सुलभ शौचालय आसा कोलवा वाठारात तेजें जें उदक आसा तें क्रिकान सोडटात आनी हें इतलें घाण उदक उक्त्यार सोडटना जेन्ना पर्यटन खातें कित्याक आडनदर करता असोय तेणें प्रश्न उपरासलेलो आसा. आनी तेणी सांगलें की बेगिनात बेगीन ते जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेचेर FIR नोंद करची. आनी जी दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार जो आपाचो बाणावलेचो आमदार बेन्झी विएगसान म्हणला की इंडिया आघाडी वांगडा आमी खरे पार्टनर जाल्या, पूण काँग्रेस जी आसा ती आजून लोकसभा वेंचणुके खातीर उमेदवार घोशीत करना. तेमी जाता तितले बेगिनात बेगीन करचे आनी बऱ्यांतलो बरो जो उमेदवार आसा तो दिवचो अशी तांणी मागणी केल्ली आसा. ह्यो ज्यो दोनूय बातम्यो आसा तुमी 7च्या बुलेटिनान मुजरत पळोवच्यो. दोन बातम्यो अश्यो उशान आमकां सांगला. एक म्हणजे लोकसभे खातीर उमेदवार काँग्रेस पक्ष केन्ना जाहीर करतले, दुसरी म्हणजे कोलवा जे घाण उदक सिवरेजीचे दर्यान सोडला ताचे वयल्यान. आतां आमच्या बरोबर आसा आमचे एंकर तशेंच सब एडिटर संजनान खंयची बातमी केला ताका विचारया. मयेच्या श्री माया केळबाई देवीचो कळस उत्सव अंदूय रद्द जालो. घराघरांनी भोंवपाक पुलीस बंदोबस्तान देवीचो कळस हो मामाय देवळांतल्यान बेरेस्तारा भायर काडिल्लो खरो, मात कांय केळबाई देवीच्या देवळा कडेन कळस हाडोवपाचो प्रकार घडलो. कांय दादल्यांनी आनी बायलांनी हो कळस देवळान भितर सरपाक दिवंक ना म्हणून थंय वातावरण बरेंच तापिल्लें. उपरांत आयज अशें आमकां न्यूज येयली की हो कळस उत्सव जो आसा तो समितीन रद्द केल्लो आसा, कारण मुखार वाद निर्माण न जावचो म्हणून हो रद्द केल्ल्याचें आमकां कळ्ळां. दुसरी बातमी आसा ती म्हापशा गिरी वाठारांत दर पावसाळ्यांत रस्ते जे आसा ते उदकावन वयता, तशी शेतां चडसो वाठार उदकान भरिल्लो आसता. हाचेर समस्या काडपाक आमदार केदार नायकान सभाघरांत हाचेर उलयले. त्या हेजेंतल्यान WID कडल्यान 60 करोड सँक्शन मेळ्ळा ही समस्या सोडोवपाक. आनी ह्यो दोनूय सविस्तर बातमी पळोवपाक 7चें बुलेटिन पळोवचें. मये गांवचो जो वाद आसा केळबाई देवीचो कळस उत्सव तेज्या वयल्यान जो कितें थंय वाद उपरासला तेजेर बातमी आसा ती तुमी पळया सविस्तर. फुडें आमच्या बरोबर रश्मी कितें सांगता ताका विचारया. गौरीश, आयज मंत्रिमंडळाची बसका जाली. सो कॅबिनेट डिसिजन आयज खुबशे म्हत्वाचे जाले. तेतून पयलें म्हणजे मायनींग डंप पॉलिसी एका मंत्रिमंडळान मान्यताय दिला आनी सुमार 200 कोटीचो महसूल येतलो असो अदमास मुख्यमंत्र्यान मंत्रिमंडळाची जी बसका जाल्या उपरांत पत्रकार परिशद घेता तेतून दिल्या. दुसरी बातमी म्हत्वाची, त्याच मंत्रिमंडळाच्या बसकेन आयज दक्षिण गोंयांत प्रायवेट मेडिकल कॉलेज सुरू करतले. बाय नेक्स्ट जून स्टार्ट करपाची गव्हर्मेंटाची मोख आसा अशी माहिती मुख्यमंत्र्यान दिल्या. म्हत्वाचें म्हणजे गोंयच्या स्टुडंट्सांक खातीर जे ह्या फिल्डान येवपाक सुद्दां तेंच्या खातीर स्पेशल राखीवता आसतली. वेन कम्स टू गोवा फक्त GMCनूच फक्त आजून पासून अशी कॉलेज म्हटल्यार GMC. सो आतां साऊथ गोवानूय एक कॉलेज आसतली आनी ही प्रायवेट ट्रस्ट चलयतली अशी माहिती आमकां मुख्यमंत्र्यान दिल्या. दुसरो भितर आयज डिसिजन जाला तो पॅट स्कॅन जी सिस्टम आसा ती GMCन वर्सां भरा भितर सुरू करतली. ही खूब इम्पॉर्टंट टेस्ट आसता आनी खूब महागडी आसता. सो ही एक बरी भलायकीच्या बाबतींतली म्हत्वाची बातमी. आनी तिसरी आहा ती टच स्क्रीन सगळ्या पंचायतींक आनी म्युनिसिपॅलिटींक मेळटले. सो गोंयान वेगवेगळे म्हत्वाचे हे गोंयच्या बाबतींत म्हत्वाचे निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेन ह्या शिवायूय निर्णय जाले ते तुमकां आमच्या 7च्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटले. येस गौरीश.
तर अशे आयज म्हत्वाचे विशय जे कॅबिनेटान जाले तेजी म्हायती आमकां रश्मीन दिलेली आसा, जशें की GMCन पॅट स्कॅन आसूं किंवा डंप पॉलिसी जी आसा तितून 200 करोडाचो जो महसूल मेळटलो अशें मंत्र्यान सांगिल्लें आसा. तर ह्यो बातम्यो तुमी सविस्तर पळयात आमच्या आयज बुलेटिनांत. फुडें आमच्या बरोबर आसा आमचे सब एडिटर ऐश्वर्यान कितें आयज बातमी केल्या तेका विचारया. आयची जी बातमी जी आहा ती म्हणजे आयज दोन कडेन एक मेजर फायर उजो जो लागलेलो आसा. एक म्हणजे शापोरा खोपी एक लागलेलो आसा. थंयसर अशें ते म्हणटा की ऑफिसर आहा ते की तेंच्यांनी सायडीक उजो घातलो तो वाऱ्याच्या हितून ते खोपीक लागलो. थंयसर चड कांय लुकसाण जावंक ना. पण म्हापसा पेडे हांगा एका घराक जो उजो लागला तितून तेंचे खूब जे लुकसाण जाल्लेलें आसा. चडान आनी ते म्हणटा की 5 लाखा वयर तेजें लुकसाण जाल्लेलें आसा अशी. आनी जी दोनूय ज्यो तुमकां बातम्यो आसा तुमकां सेंट्रल लायव्ह बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. गोंयान उजो लागपाच्यो घडणुको वाडत आसा अश्यो 2 गजाल्यो आयज आमकां ऐश्वर्यान सांगल्यो. शापोरा हांगासर जो न्हंयेन मार्केटाच्या सायडीक एका झोपडेक अचकीत उजो लागलो, पूण सुदैवान कसली व्हडली दुर्घटना थंय जावंक ना. फुडें या आनी आमचे सब एडिटर उत्तेजान खंयची बातमी केला तेका विचारुया. तुमकां खबरच आसतली की 2014-15 वर्सा जो माकडटाप 70 आयिल्लो तेणें आतां परतून एकदां तकली वयर काडल्या. हे माकडटाप जो 2014 वर्सा जाल्लो त्या 70तल्या कितल्याशा लोकांक ह्यात माकडटापाक लागून मरण आयलें. तेणें आतां परतून आपली तकली वयर काडल्या. 70तल्या गळावले आनी हिवऱ्या मेळून 3 आमकां माकडटापाचे दुयेंती आढळ्ळे अशी म्हायती आमकां वाळपय भलायकी केंद्राचे जे अधिकारी आसा तांणी सांगिल्लें आसा. विकास नायक हांणी सांगिल्लें आसा. आनी आतां सद्याक काजीचो सिजन आसा आनी ताका लागून लोक काजींनी भोंवतात आनी थंय माकड येतात. तेन्ना लोकांनी आपल्या भलायकेची जतनाय घेवन काजींनी भोंवचें अशें हें आवाहन तांणी लोकांक केल्लेलें आसा. आनी दुसरी बातमी आसा ती म्हणल्यार ट्रायबल वेलफेराची मिटींग आसली PC आसली आयज. आनी ट्रायबल वेलफेर आनी ट्रायबल TRI म्हणल्यार आदिवासी जे सर्वेक्षण करतले जे लायव्हलीहूड आहा आदिवासी लोकांचे ते लायव्हलीहूड आनी तेंचे मायग्रेशन ते कित्या खातीर करता सर्वे त्याचो सर्वे करतले. दिशा फावंडेशन हांच्या जोड पालवान हे सर्वेक्षण करतले तेन्ना आदिवासी जे जमातीचे जे लोक आसा तांच्यांनी हेका सहकार्य करचे अशें आदिवासी कल्याण खात्याचो डायरेक्टर दशरथ रेडकर हांणी विनवणी केल्या आनी मागणी केल्या. आनी तिसरी जी बातमी आसा ती दिवचल खंड ब्लॉका खातीर आयज अडवलपाल खंड ब्लॉका खातीर आयज जनसुनावणी आसली. आनी ह्या जनसुनावणेक दिवचलेच्या झांट्ये सभाघरान ही जनसुनावणी जाल्ली आनी तेचो आतां पुराय डिटेल हे आमी तुमकां 7च्या बुलेटिनाक दितले. देखून हे 3 बातम्यो तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवपाच्यो. तर अश्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो आमकां उत्तेजन आनी आमच्या सब एडिटरांनी सांगल्यो. अश्योच आनिकूय बातम्यो ज्यो फुडारात आमकां येवपाच्यो आसा त्यो आमी सगळ्यो सविस्तर बातम्यो मांडून तुमच्या मेरेन 7 PM बुलेटिनाक पावयतले. तो मेरेन तुमी पळयत रावात गोमंतक TV. कॅमेरामॅन हर्ष बरोबर हांव गौरीश परबामणकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता ज्या कडेन न्यूज येत असतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. गोंयान क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयान वेगळ्या 3 कुडी मेळ्ळ्या.